नमस्कार. आयज आमच्या ह्या पल्स ऑफ गोवा ह्या कार्यावळीत आयज आमचे सोयरे आसा गोंयची एक व्हड लेखिका. ती फक्त लेखिकाच न्हय तर समाजात कांय बदल घडपाक जर जाय अशें तांकां जेन्ना जेन्ना दिसलें तेन्ना ती सामकी पेटून उठ्ठाली आनी त्या विशयाक घेवन तेंच्यांनी तो विशय सामको तडीक लायसर तेंच्यांनी काम केलां अशी तेंची ख्याती आसा. आनी ह्या तेंच्या स्वभावा खातीरूच ती सामकी म्हणल्यार रणरागिणी हो पुरस्कार 2021 वर्साय तांकां दिल्लो गेल्लो. ही व्यक्ती कोण अशें तुमी तुमच्या मनान एक सहज विचार येतलो तर ती म्हणल्यार आमचे बाय हेमा नायक, आमच्या वळवय गांवचे बाय सावयवेरेचे बाय हेमा नायक. गोंया खातीर झगडपी आनी कोंकणी खातीर तर ताणें केल्लो तांचो वावर खूब व्हड आसा. हेमा बाय, आयच्या ह्या कार्यावळीन तुका येवकार. आनी तुका विचारीन दिसता पयलो प्रश्न, तूं आतां इतकीं वर्सां तुवें गोंयान काडली, तूं गोंयान रावता, कोंकणी भाशे खातीर आनी कोंकणी राजभास जावची म्हणून तिका लागून तुजो वावरूय खूब जाला. तुका कितें दिसता की गेलीं फाटलीं जी 2 वर्सां आसा आमची ह्या गोंय राज्याची तातूंत कितें कितें बरें घडलां अशें तुका दिसता? तशें सांगपाक गेल्यार फाटलीं जी 2 वर्सां ती हांवें जमेक धरची काय ती वजा करची म्हज्या आयुश्यांतल्यान तें कळना. कित्याक आतां हांव ती पळयच ना तें कितें तरी घडलें अशें म्हणून. पूण जें कितें घडलें तें विचित्र घडलें. एका विकासाच्या हाजेर तेंगशेर वता आसतनाच कोरोना सारकी जी घडणूक घडली, ही महामारी आयली, ताका लागून सगळें गोंयान सगळें विस्कळीत जालें, सगळें अपेक्षीत आशिल्लें. आनीक आमकांय खबर ना कितें घडटा म्हणून. आनी हो एक भयानक अनुभव आमचे गांठीक आयलो. आनी ज्या आमी तेंगशेर वचपाक सोदतालीं तेन्नाच ताजेर मोडना पडलें. आनीक सगळ्या वटेन म्हणजे सामाजीक नदरेन म्हणुया, कुटुंबीक नदरेन म्हणुया, तुगेले आर्थीक नदरेन सगळ्याच्या हातूंतल्यान आमी एका विशिश्ट अशा विचित्र आनी भयानक अशा संकश्टांतल्यान वचपाक लागले. हय, म्हणजे आमी गेलीं जी 2 वर्सां हांवें तुका विचारलें, ह्या 2 वर्सां कोरोना काळ आसल्या कारणान कांयच घडलें ना अशें तुजें म्हणणें. पण आमी मातशें फाटीं या तशें जाल्यार आनीक 2 वर्सां फाटीं वचून कोरोना काळाच्या फाटीं या 2 वर्सां आनी कितें गोंयान घडलें पॉझिटिव्ह अशें तुका? त्या नदरेंतल्यान खूब हाज्यो योजना आनी येवजण्यो सरकारान आमचे नदरे मुखार दवरिल्ल्यो सगळ्याच्या हातूंतल्यान, म्हणजे वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्यान. आनी ते नदरेंतल्यान त्यो चालीक लागिल्ल्यो. आनीक तें आमकांय दिसतालें की आतां गोंय एक वेगळ्या हाज्या प्रगती पथाचेर वता. आनीक सरकार वेगवेगळ्यो येवजण्यो आखता, तातूंतल्यान आमकां कितें कितें बरें पळोवपाक मेळटलें. कलाकारांच्या नदरेंतल्यान म्हणुया, आमकां लेखकाच्या नदरेंतल्यान म्हणुया, आनीक वेगवेगळे पुरस्कार तें सगळें हें केल्लें. आनी अकस्मात अशें घडलें. आनी मुख्य म्हणजे आमचें पुस्तकां प्रकाशन, फिल्म सगळ्या हातूंत सगळ्यांनी इन्वेस्टमेंट केल्लो आनी करपाक तयार आशिल्ले. आमकां दिसलें आतां कितें तरी वेगळेंच गोंयांत घडटलें म्हणून. आनी जेन्ना कोरोनाचें हें जालें की आमकां दिसलें आमकां तें बादा जावचें ना म्हणून. आनी आमी बिंदास्त आशिल्लीं. पूण अकस्मात हें सगळें आमचेरय आयलें हांगा गोंयांत. आनी 2 वर्सां सगळो हें ठप्प जालो. म्हणटकीर आनी जाता कितें की आमची एक संवय जाल्या की आमी कितें जालें की मागीर कोणाचेर तरी दुसऱ्याचेर थापतात की अशें अशें जालें म्हणून. स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपाची हिम्मत आमच्यान आजून आयिल्ली ना. आनी ताका लागून आमी सरकाराचेर म्हणुया जावं आनी कोणाचेर अशें निंबून आसता, पयशांच्या नदरेंतल्यान सगळ्यांच्या नदरेंतल्यान. पूण आमी तशीं स्वावलंबी जाल्लीं ना कोणूच. म्हणून आमकां तें बादलें की हो विकास आमचो ठप्प जाला काय कितें. पूण हें चालू आशिल्लीं प्रत्येकाचे तकलेंतल्यान ज्यो येवजण्यो ज्यो आशिल्ल्यो, म्हणजे ज्यो कल्पना आशिल्ल्यो, विचार आशिल्ले, त्या विचारांचें मंथन चालूच आशिल्लें जें आतां आमकां दिश्टी पडटा. पूण जालें कितें की तो इतलो गॅप गेल्ल्या कारणान आतां तें भरून येवपाक खूब टायम वतलो. आनी हळू तें आतां भरुनूय येता. आमी हय, पण 2 वर्सां पयलीं ज्यो कांय समाजीक घडणुकी जाल्यो, समाजीक घडणूक म्हणल्यार सरकारान कितें उत्कर्शाची कामां केल्लीं 2 वर्सां पयलीं? हय, उत्कर्शाची कामां जाल्लीं आसा. म्हणजे आमच्या हातूंतल्यान नाटकाच्या नदरेंतल्यान म्हणुया, वीज स्पर्धा, मागीर वेगवेगळे येवजण्यो म्हणजे बायलां खातीर शिक्षणीक वाठारांत तर जाल्ल्योच. पूण त्यो शिक्षणीक वाठारांत ज्यो अंमलांत येवपाक जाय आशिल्ल्यो ते सगळे बंद पडिल्ल्या कारणान आज आमकां ताचो हें दिश्टी पडटा की आज ते वेगळ्या नदरेंतल्यान चालू जाल्यात.
आनी आमकां फुडार बरो आसा हें मान्य. आनी आमी कितें आसा, आमी गोंयचे लोक जे कितें आसा पडले तरी उबे रावपी. आमी खुबश्या संकश्टांक तोंड दिल्लें आसा, स्वातंत्र्या काळान धरून मागीर कोंकणीच्या हातूंतल्यान संघर्शांतल्यान आमी उबे राविल्ले आसा. ताका लागून आमी आतां तितली स्ट्रॉंग आनी बळिश्ट जाल्लीं आसा. आनी सरकाराचो जर साथ मेळ्ळा का जाल्यार आमच्या ही उदरगत आमची जैताक पावतली हें आमी न्हयकारूं नजो. आनी अवश्य की आमी जाता कितें की आमी इतली एक एक फावटी मुरवतीक आसतात की आमी आमच्यो योजना सुद्दां सरकारा मुखार मांडपाक धजना. ते सरकारान केन्ना ना म्हणूंक ना. म्हणटकच जे आमी फाटीं रावता पळय ते आमचो हें जो आसा फाटीं रावपाचो जे मुरवत आसा पळय ती काडून उडोवपाक जाय. ती काडली जाल्यार आमी आमच्या नदरेंतल्यान बळिश्ट जावपाक शकतात. आनी खूब कितें जावंकूय शकता. आनी सरकारूय फुडाकार घेवन जें कितें लोकांच्या मनांत आसा तें करतलो. पूण कांय कडेन अशे दोश आसा ना अशें हांव म्हणना. कारण आज जर आमी पळयत जाल्यार सगळ्या हाजेर मळाचेर जें कितें चल्लां म्हणजे ज्यो कमिटी म्हणुया, ज्यो सभासद म्हणुया, जे थंय बायलांक तितलें हें मेळना, प्रॉमिनन्स मेळना. म्हणजे अध्यक्ष पदां जावं कितें म्हणून म्हणजे बायले कडेन तें जपचें ना अशें सगळ्यांचें मत जाल्लें आसा. हें कांय कडेन तें काडून उडोवपाक जाय की बायल जितली बाकीच्या नदरेंतल्यान सदृढ आसा म्हणजे बळिश्ट आसा तशी ती विचारीक नदरेंतल्यानय आसा. दर्या आर्थीक मळाचेर म्हणजे आज चार्टर्ड अकावंटंट धरून सगळे LLB सगळ्या हाजेर बायल फुडें आसा, वावर करता आनी फुडें आसा ती. आनी तांची सक्सेसफूल यशस्वी जाल्ली आसा. हें सरकारान मतींत धरपाक जाय आनी त्या नदरेंतल्यान बायलांक प्रॉमिनन्स दिवपाक जाय जें आजून मेरेन तितलें दिल्लें दिसना. हें हांव खंतीन म्हणना. पूण कदाचीत इतले मॅन डॉमिनेटेड इतलें जाल्लें आसा की ताका लागून तशें जालां आसूं येता. पूण तें हें डॉमिनेशन मातशें पयस जावपाक जाय समाजांतलें. ही एक समाजीक सुदारणा जावची हें अशें म्हाकाय दिसता की वेगवेगळ्या हाजेर दिसना. कालूच हांवें खंय तरी वाचलें की तांकां अंडर एस्टिमेटेड करता बायलेक हातून सुद्दां ऑफिसांनी सुद्दां की वयले पोजिशन जाना तिचे कडेन जावचें ना. अजुनूय आसा हाजेर. म्हणटकच तें आमी मातशें तें त्यो न्यूज वाचले म्हणटकच मागीर कितें दिसता कितें अंडर एस्टिमेटेड तांकां कळच ना अशें दिसता. अशे तरेचो हें जाता. ती नेगेटिवनेस काडून उडोवची. दुसरें शिक्षणीक हाजेर हें आशिल्लें शिक्षणीक थराचेर खूब योजना आशिल्ल्यो ज्यो आतां आमी सुरू करतात की आनी ताका आतां इतलें तें फास्ट हें जाता की तो भुरगो आनी शिक्षक हे इतले बेगीन पिकअप करतलो काय कितें तो दुबाव येता. कारण 2 वर्सांच्या काळांत शिक्षणीक हाजेर कोणें विचारूच केलो ना. तें क्लासी सुरू आसा, भुरगीं शिकतात तें कोणेंच पळयलें ना. आनी अकस्मात आतां तें परत हें सुरू जालें. 2 वर्साच्या काळान हे कोरोना काळान हें जें इलेक्ट्रॉनीक शिक्षण जालें, ऑनलायन शिक्षण जालें तें ऑनलायन. आतां तूं एक शिक्षिका, हाजेर तुजें कितें मत? हांव शिक्षिका आशिल्लें जाल्यार हांव शिक्षिका आशिल्लें जाल्यार हांव ऑनलायन हाचेर हें दिवचें. तूं एका अर्थी तूं तुजी लेखणी जें बरयता आनी तूं बरयत तें लोकां मुखार येता, हें लोकांक तूं शिक्षणूच दिता न्ही. तूं शिक्षिकाशी जाली. हय, पूण तें मोबायलाची गजाल आजून म्हाका एक हें मोबायलाचेर फ्लुएंटली वाचपाक जमना. म्हाका तें हाजे वेल्यान प्रिंट आवट काडून हांव तें करता, करेक्शन सुद्दां काडपाचें ना. हें जर म्हजी स्थिती आसा जाल्यार ते ल्हान भुरग्याची कितें आसतली हें हांव चिंततां की तांच्या हातान मोबायल पडटले ते कितें करतले. तांकां तें वाचपाक जमना. तांकां आवयन वाचून सांगचें पडटा. आनी आवय आमी खंयची नदर धरता आवयची नदर. आज सुद्दां हांव तोच हें करता की आमी जेन्ना विकास म्हणटा तो विकास शहरांनी जाला. पणजे जाला, मडगांव जाला, वास्को जाला, वळवय सारकेल्या हातून आमी पळोवपाक तो विकास दिश्टी पडचो ना तसो. कारण तांकां कावन्सिलींग जाय जें कावन्सिलींग आजून पर्यंत जाल्लें ना. आमी जरी म्हणलें फाटले 2 वर्सां आशिल्लें म्हणून ही येवजण हातून ना कावन्सिलिंगाची. पंचायत लेवलचेर ते आनी बाकीचे जे ल्हान ल्हान संस्था आसात हातून महिला मंडळां हें तातूंतल्यान कावन्सिलींग जावपाक जाय. जें कावन्सिलींग गांवांनी जाल्लें ना. आमी पळयतना आमी पणजे पळयता 4 सुद्दां गोंय. तुका अशें म्हणपाचें आहा की सरकाराच्यो ज्यो येवजणी आसा त्या येवजणेचो फायदो गांवांनी सारको पावना अशें? ना, पावना सारको. ताजेर नदर दवरपाची गरज आसा. हें आज पर्यंत पळयता की ते कांय पणजे सारक्या हातून ऑफिसांनी हें धरून नकळो हें आसा ते हांगासरले गांवचे लोक जे आतां शेतां खंय आसा शेतां पिकना न्ही. ती कित्याक पिकना ताजेर ती लक्ष दिवपाक जाय. तें कोण दिता? आमी व्हडली हें म्हणटा झाडां मारूंक जायना म्हणटा. पूण झाडां जेन्ना हें जाता व्हड जाता आनी ती जेन्ना घराचेर पडटात तेन्ना ताका कोण जबाबदार? तेन्ना तांकां धांवचें पडटा न्ही. कोणाचें घर मोडटा, कोणाचें हें पडटा. ह्यो सुविधा गांवांनी जावपाक जाय इजिली, सोंपेपणी. म्हणून आतां एक सांग म्हाका,
हेमाबाई की सरकाराक तशेंच एट द सेम टायम जनतेक तुजो कितें संदेश आसा ह्या हेजेर? जनतेन जागरूक रावपाक जाय. सगळ्योच गजाली सरकाराचेर आमी सोडून जायना. आनी आमी म्हणटा सरकार एक जर सरकार जालें जाल्यार सरकार तें सगळे कडेन कशें पावतलें हेंवूय हांव म्हणटा. हांव जेन्ना गांवांतल्यो गजाली हांव जेन्ना गांवांतले गोश्ट सांगता, डिफॅक्ट सांगता, तेन्ना गांवांत लोक आसा वेगळे, गांवांत पंच आसा, सरपंच आसा, तांची कांय जबाबदारी उरता की तांणी आपलो गांव प्रत्येकान आपलो गांव सांबाळपाचो. हें तांकां प्रत्येक सरपंचाक जावं गांवच्या पंचायतीक आनी गांवच्या लोकांक दिवपाक जाय. फक्त झगडी केली हो म्हजो जागो हो तुजो जागो करून जायना. की सगळे प्रश्न बरेपणान सोडोवपाक जाय आनी ताका लागून पंचायत आसा, सरकार आसा, त्या लेवल वयल्यान हें सगळें जावपाक जाय. जाल्यार आमचें गोंय एक आनी दुसरी एक गोश्ट आसा. आमी जेन्ना पळय पर्यटनाचो विचार करता, पर्यटन खंय केंद्रीत जालां? पर्यटन जालां पणजे केंद्रीत. वाडटा वाडटात पणजे दाखयतात. गांवांनी गांवगिऱ्या वाठारांनी पर्यटन पावोंक जाय अशें पावूंक जाय. गांवांनी तळी आसात, झरी आसात, गांवांनी देवळां आसात, गांवांनी सगळें आसा. गांवांनी हे सगळे कुळागरां आसा जे आमी मुद्दाम तयार करता पणजेवर. आमी पणजे शिगमो तयार करता, आमी पणजे धालो तयार करता, आमी पणजे फुगड्यो तयार करता. त्यो नॅचरल गांवांनी ज्यो कितें आसा तें जावपाक जाय. हें म्हाका सदांच दिसता की जो विकास आसा तो गांवचो विकास जावपाक जाय. गांवचो विकास जाल्यार गोंयचो विकास जातलो हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी पर्यटकांक सुद्दां ह्यो सगळ्यो गजाली दाखोवपाक जाय. हय हेमाबाई, आज तूं आमच्या ह्या कार्यावळीन येवन तुवें तुजें मत प्रदर्शीत केलें म्हणून तुका देव बरें करूं म्हणटा.